हिंदू सभेचो हो 110वो शिगमो. एक्चुअली शिगम्याक आज 500 वर्षां वयर जाल्या, पूण आमी मटग्रामस हिंदू सभा ही 110 वर्सांची संस्था. काल आमचे हळदुणे जाले, आज आमी मोठ्या दबाज्यान तुम्ही पळयताच. दामबाबालो नाल्ल घेवन आमी हांगापर्यंत पावल्या. दामबाबा साला कडेन हांगाच्यान आमी सरळ म्युनिसिपालिटी कडेन वतल्यान थंयच्यान आमी गाडयेन मोठ्या दबाज्यान 50-60 गाडयो घेवन आमी जामावले वतले. जामावले थंय आमची देवकृत्या जातली आनी आज एक सीता सोयेवर म्हणून एक नाटक केलें. तें जातकच फाल्यां परां आनी अवेरा, डॅट इज शुक्रार शेनवार आनी आयतार आमची नाटकां जातलीं, देवकृत्या जातलीं, आनी सोमारा दिसा आमचो फॅन्सी ड्रॅस कॉम्पिटिशन, डान्स कॉम्पिटिशन. तशेंच ह्या वेळार आमी एक कोल्हापूरची आनी बॉम्बेची मेळून एक मिक्स लावणी ऑर्केस्ट्रा हाडला. हरशीं कोल्हापूरचीच येता, पूण ह्या वेळार आमी मिक्स हाडल्या, बरीं आसात. आमी वचून पळोवन बी आयल्यात. तेन्ना ते फंक्शन आसतले आमचे सोमारा दिसा, आनी ते जातकच सोमारा आनी एक नाटक जातले. मुख्य दीस म्हणटा तो आमचो मंगळार. मंगळारा दाम बाबाचो गुलाल. परत एकदां मटग्रामस्थ हिंदू सभेचे वतीन हांव आव्हान करतां, रिक्वेस्ट करतां सगळ्या आमच्या दाम बाबाच्या भक्तांक की तुमी फक्त गुलाल वापरचो. गुलाल आमचो 3:30 सुरू जातलो आनी मागीर तो 5:30-6 पर्यंत लोक खेळयतले. मागीर पालखी रामनाथा देवळा कडल्यान दाम बाबा देवळांत परत येतली आनी रातचे आमचे नवट देवाची वरात म्हणून एक फंक्शन जाता. ताका हांव मटग्रामस्थ हिंदू सभेचे वतीन सहकुटुंब सहपरिवार सगळ्यांक आमंत्रण दिता. तांणी 11 वरांचेर रामनाथाच्या देवळा कडेन येवचे. थंय हे फंक्शन जातले मंगळारा दिसा रातचे. आनी मागीर बुधवारा दिसा धुळपेट म्हण जाता. धुळपेट जातकच आमचे दाम बाबाचो हो शिगमो आसा तो सोंपता. तेन्ना परत एकदां तुमकां सगळ्यां कडेन हांव आव्हान करता. आनी एक वेरी इम्पॉर्टंट, ह्या वर्सा आमकां दामोदर संस्थान हांची कमिटीची आमकां खूब सहकार्य मेळ्ळां, जाका लागून आज आमचे आमकां कसलेंच टेंशन नासतना आमी हो शिगमो साजरो करतले. तेन्ना परत एकदां तुमकां सगळ्यां कडेन आव्हान करता, तुमी मुद्दम दाम बाबाच्या शिगम्याक येवन दाम बाबाचो आशिर्वाद घेवचो. देव बरें करूं. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.